कारंजाळे रापणकार आणि पारंपरिक नुस्तेमार संघटनेन आपल्या कागाळी विशीं नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकाराक निवेदन सादर केला। ते नुस्त्याचे आमी फिशरमॅन, निजाचे फिशरमॅन आनी नुस्तें मारपी आमी। नुस्तें पळय नुस्तें एकाच जाग्यार रावना, नुस्तें आख्ख्या सगळ्याक भोंवता, ज्यो पळय गाडयो पळय भोंवता तश्यो। ते बोगोत 15-15 दिसांनी कारंजाल्याचे येवन ते पॉयंट करता। आतां हो बांगडो आनी ताल्ली पळय म्हणटा ती रेपांक रावना, ती बरें उदकांत रावता आनी हितून मेवप म्हणजे नुस्तें पोल्युशन खायना। आतां हालींच तुमी कितें करतले, कारंजाले पॉयंट केला तुमी, कारंजाले पॉयंट करून तुमी आतां नेरूल वयतले, नेरूल तुमी म्हणटले आमकां आनी कितें मेळटलें म्हणजे हे सगळे तुमी जॉयंट करून हेतून बिची हेतून प्रेस करूंक सोदता आनी तुमी कितें कितें घालूंक सोदता। आतां हो पळय इव्हेंट जावन हे पयलीं आमी हे 10 वर्सां पयलीं आमी बरे जियेताले, आतां हे काजून येवन आतां जे खंयचे एका डांप करता तें आमकां खबर ना। हे आनी हे कितेंच येनासलें हेजेर बिचार, एक जूट म्हणनाका, एक दुदाची पोती म्हणनाका आनी आमी थिंगा काम करपी। म्हणजे हें आतां हें जावन हें सगळें हें केन्ना डांप करता वा कितें करता तें मातशें हेजेर लक्ष दवरपाचें। आयज आमी सकाळी फुडें पयले आमचे MLA मेवले कारंजाले मनसुराता आनी आमचे ग्रीवियन्स ताका सांगले आनी सगळे जाणे आयकून आमकां इमिजिएटली आमकां हिंगा अपॉयंटमेंट दिले आमच्या कन्सर्न मिनिस्टर फिशरी मिनिस्टराक। आनी आयज आमी आमचें प्रेजेंटेशन आमचे फिशरी मिनिस्टराक दिलां आनी सगळे आमचे ग्रीवियन्स कितें आहा तें सांगलां ताका आनी हेंवूय सांगलां ताका। पळय आमचे कालचे 2 मुद्दे आसले, एक वयतो हे फ्लोटींग जेटी बांदल्या ती इमिजिएटली काडपाक लायल्या आनी ते आमकां ऑब्स्ट्रक्शन जाता, तेणें सांगलां आपूण काडटा म्हणून ती। आनी दुसरें रिगार्डींग मेटल इन फीश तेणें कितें सांगलां तेजी तेरेली ते स्टडी करतले आनी कितें आहा ते फॉर्मल ते कितें आहा ते आमकां हे रिपोर्ट दितले म्हणून सांगलां तेणें। रापणकार मेळपाक येतलो सी हे ट्रेडिशनल रापणकार कारंजाळेचे काल सगळ्या न्यूजपेपराचेर एनआयओन काही कोणी तेंच्यांनी एक रिपोर्ट केलो की नुस्त्याच्या हितून आयन मेटल आयन मेटल सी नुस्तें बरें नॅचरल रिसोर्स। आतां हांव नकळो मेटल कितें म्हूण सांगतात ते, कारण जे तरेन आदीं 10-15 वर्सां जो दर्या आमचो आसलो मायनींग मोड चलतालो तेन्ना अशें केन्ना विशय जावना। तरी पूण जेंच्यांनी हो रिपोर्ट केला तेंच्यांनी इन द इंट्रस्ट ऑफ सोसायटी, ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे इंट्रस्ट ऑफ ह्युमन बींग जे लोक नुस्तें खाता हांचे हेल्थान जावंक तेंच्यांनी तो विशय सिरियसली सरकाराक घेवन जर सरकाराक इन्फॉर्मेशन दिवन ताका वे आउट कशी काडपाची अशी परिस्थिती आहा म्हणून। कारण तेंच्यांनी कितें केलां आय डोंट नो वॉट इज द इंटेंशन। तेंच्यांनी अशें दिलां की करंजळेच्या नुस्त्याचें म्हणून जें नुस्तें करंजळे आसता हो समुद्र एका सुट्टी भरती आसता, हायटायड आसता, खुबशे मेजर्स आसता आनी हें नुस्तें आयज हांगा जाल्यार फाल्यां दुसरे कडेन आसता आनी एका दिसान कितें खाल्लें नुस्तें तशें कांय जायना। पूण हो रिपोर्ट जो आहा हो खरो काय खोटो हांव सांगूंक शकना, पूण आमी जेन्ना न्यूजपेपर येयलो इमिजिएटली एनआयओ आनी युनिवर्सिटी बरयल्लें आहा की हें खरें कितें आहा तें आमकां सांगचें। कित्याक सरकार हो कॉम्पिटंट ऑथॉरिटी आतां कोणी सायंटिस्ट आसूं कोण PhD करता आसूं हेंच्यांनी समज कितें फायंड आउट केलां जाल्यार तेंच्यांनी सायंटिस्ट हे बऱ्या कामाक आसता, लोकां खातीर आसता। जर हेंच्यांनी हो रिपोर्ट लोकां भितर पॅनीक करपाक, मार्केट डावन करपाक, जर तेंचे डिपेंड आसा लोकां खातीर आनी जे खाणारे जे आहा ह्या खाणाऱ्यांक दुबाव तयार मनान करून हे सगळ्याचेर हें करपा खातीर ही बरोबर गोश्ट न्हू। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।